नमस्कार, आवाज गोयचो या बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव सांजवी. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोयच्या मळ वाठारांतल्या प्रस्तावीत गृहनिर्माण प्रकल्पा वयल्यान तापली सावड्डेची ग्रामसभा प्रकल्पाचो विशय पंचायत संचालका कडेन धाडपाचो पंच आनी सरपंचाचो निर्णय. उटंगाराच्या पावसाक लागून सुपारीचे उत्पादन घेऊपी सांगे आणि धार बांदोडेच्या शेतकऱ्यांचेर आयल्या हावड. सरकारान करची मजत, शेतकऱ्यांचे आवाहन. वास्कोन बसयतले सीसीटीव्ही कॅमेरा, आमदार दाजी साळकाराचे आश्वासन. दिवसल बाजारातले रिकामी जाल्ले पत्र्यांचे गाळे उडयतले काढून पालिका मंडळाचे बसकेन झालो निर्णय. कळंगुटे आंतरराज्य चोरांचे टोळयेक अटक. महाराष्ट्र उत्तर प्रदेशासयत गोयांतूय केल्यात चोरयो. आनी चोरयेच्या प्रकरणात कोलवा पुलिशेन गॅब्रियल फर्नांडिसाक केली अटक. फुडलो तपास चालू. आतां पळोवया खबरो विस्तारान. गोयचे मळ ह्या सुवातेर येवपी गृहनिर्माण प्रकल्पा खातीर बागवाड्या वयल्या स्थानिकांचो वाद आयतारा ग्रामसभेत बरोच पेटलो. तशेंच ह्या प्रकल्पाक बागवाड्या वयल्या स्थानिकांनी खर विरोध केला. वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर ह्या ग्रामसभेत चर्चा झाली. जंय प्रकल्प येवपाचो आसा त्या सुवातेर बागवाड्या वयल्या स्थानीक मुख्य रस्त्या खातीर आनी संस्कृतीक विधी खातीर जमनीचो वापर करतात अशें थळाव्यांनी सांगले. ह्याच खातीर ते सुवातेर गृहनिर्माण प्रकल्प हाडपाक स्थानिकांचो विरोध आसा. हो प्रकल्प आयल्यार उदकाच्यो आनी कोयराच्यो समस्या उप्रासपाची शक्यताय आसा अशें लोकांचे म्हणणें. लोकांचे तशेंच देवाच्या जाग्याचेर हो गृहनिर्माण प्रकल्प हाडचो न्ही अशी मागणी बागवाड्या वयल्या लोकांनी ग्रामसभेत केला. दोनी गटांनी हो वाद बरोच पेटलो. ह्या पेटिल्ल्या वादा उपरांत दोन गटांचे विशय आयकून हांचेर फुडें निर्णय घेतली अशें आश्वासन बागवाड्या वयली पंच सिद्धी पाउसकर बागवाड्या वयल्या स्थानिकांक दिला. फस्ट तेंचे कांय डिमांड आशिल्ले मेगा प्रोजेक्टा वयल्यान, गार्बेजी वयल्यान. ते आमकां कांय कशें आसा, थोडी इश्यू मेगा प्रोजेक्टा वयल्यान कांय ते सॉल्व करपाक दिवना. कित्याक दोनी वटेच्यान म्हाका तेंचो सारको प्रतिसाद तर मेळप ना, कांय उलोवपाकय दिवना. सो तेंचो बोवाळ जालो. आनी जे गार्बेजाचे जे इश्यू आसा, ते गार्बेजाचे इश्यू अशें आसा की तेन्ना तो प्रोजेक्ट आमचे म्हाजे मुखार तर जाल्लो, तेजे विशयी म्हाका कांय म्हायती नासली. सो ते आमी आतां बॉडी ऑफ द मिटींगेंत डिस्कशन केलां आनी तो जो इश्यू आसा तो आमी कांय प्रमाणान सॉल्व करपाक ट्राय करतलो. एज पर हांवें तुमकां पयलीं सांगलां की मेगा प्रोजेक्टा विशयी जे लिगल एडवायस आसा तेच प्रमाणे आमी बॉडी ऑफ द मिटींग वयतली. सो दोनी वटेच्यान जर सोल्युशन जायना सो आमी लिगल एडवायस घेवन मुखार वयतली. विशय हो गोंयचे मळ म्हणटात पळय तो सर्वे नंबर 89/1A ह्या डिस्प्युटेड जाग्या संदर्भातलो आसा. जालां अशें, ही जमीन एक वर्सभर फाटीं एका जमीनदारान दुसऱ्या जमीनदारा कडल्यान घेतली आनी थंय ताणें बहुउद्देशीय इमारतीचो एक प्रोजेक्ट घातला. ताका आमचो विरोध इतले साठी की ह्या जाग्यांतल्यान परंपरेन म्हणजे फाटले कांय न्ही म्हळ्यार 70-80 वर्सां पासून ताकाच तेंकून एडजसंट आशिल्ली 89/10 लोक, 89/9 लोक आनी बाकीचे भोंवतणचे लोक त्या एरियेंतल्यान मुख्य रस्तो म्हणून येता वतात आमी वापरतात. हो रस्तो ह्या नव्या प्रोजेक्टांक दाखोवना. उरफाटे इतलीं वर्सां आमकां थंय राखणदाराची सासायेची ती जागा, ताच्या मुळे आमगेली इतलीं वर्सांची थंय सामाजीक आनी धार्मीक कार्यां कृती चलता. ताका केन्नाच पयलींच्याय भाटकारान करूंक ना आनी आज मेरेन कोणेंच आमकां ऑबस्ट्रक्ट करूं ना. ताजे खातीरय कांय प्रोविजन ना.
असे ह्या दोन तीन डिमांड. आणि तिसरे महत्वाचे म्हणजे आमकां थंय बालताकाळी मल्टिपल प्रोजेक्ट जर आयलो जाल्यार कचऱ्याची समस्या उद्भवूंक शकतली, उदकाची समस्या उद्भवूंक शकतली. अशे तरेचे ह्या सगळ्या समस्यांक योग्य तरेन उपाय काडचो. आणि आमकां जी गरजेची अत्यंत वाट आसा ती आणि रिलिजियस कामां खातीर जे आमचे एक्सेसीस आसात पळय त्यो सगळ्यो सोडून थंय कसलोच मेगा प्रोजेक्ट घेनासतना अन्य मार्गान ते जमनीचो वापर विकसीत केलो जाल्यार आमकां कांय ना. गोग्यांनी पावस पडिल्ल्यान सुपारांचे व्हडा प्रमाणान लुकसाण जाले. पावसाक लागून सुपाऱ्यो गळून पडिल्ल्यान शेतकारां मुखार व्हडलो प्रस्न उप्रासला. सांगे आनी धार बांदोडा म्हालांतले कांय शेतकार सुपाऱ्यांच्या पिकांचेर जगतात. देखून सुपाऱ्यांची नाशाडी दिसान दीस वाडत आशिल्ल्यान तांणी खंत उक्तायल्या. ते खातीर सरकारान ह्या प्रस्नाचो बेगोबेग सुटावो करपाची मागणी शेतकार वरद सामंत हांणी केल्या. सध्या एक दोन तीन वर्सां जालीं, म्हणजे 19 म्हणजे पयलींच्यान चडतच आसा पूण 19-20-21 ज्या प्रमाणे जो पावस भयंकर पावस पडटा म्हणजे गोंयांत तर आमकां तो अतीच जावपाक लागला पावस, त्या प्रमाणे वखदां मारून सुद्दां सुपारी झडपाच्या प्रमाणे भरपूर जाल्या. आणि त्या सुपारीचो मागीर कांय यूज उरना. आणि त्या प्रमाणे आमचे जे शेतकार आसा म्हणजे बारीक शेतकार धरून एक मोठो शेतकार, काही शेतकरी तेजेरच जगता, म्हणजे आमच्या सुपारीचेरच जगपी भरपूर शेतकार असा. त्यांचे हे वर्षाचे उत्पादन, वर्सान एकदा मेळपाचे उत्पादन, ते जेव्हा असे भयंकर पावस अतिवृष्टी जातकीर हे नाशाडी जाता. त्याच्या खातीर शेतकऱ्यांक भरपूर प्रमाणात नुकसान जाता. त्याच्या खातीर आमच्या सरकारान काहीतरी एक हे करची, योजना काढची की त्या शेतकऱ्यांक मातसो पुश्टाप दिवपाक की बाबा तुमकां हे जळल्या सुपारीची कितें तरी एक किंमत दिवची, त्यांची नुकसान भरपाई तांकां दिवची, तितूंतल्यान तांकां एक सहारो दिवचो. कित्याक आमी प्रत्येक हेतून आतां एग्रिकल्चरान मुखार वचपाक लागला, ह्या सुपारीच्या क्षेत्रांनी आमी फाटीं उरचें न्ही, ते हितूनच मुखार वचचें. त्याच्या खातीर सरकारान आमकां सपोर्ट करून हे बारकेले बारीक बारीक शेतकार, म्हणजे आमच्या तालुक्यान तर भरपूर शेतकार धारमोड्या तालुक्यान आसा जे सुपारचे जगता बारीक बारीक. आनी त्याच्या खातीर सरकारान एक काय तरी आमकां मदत करची ह्या शेतकऱ्यांक आनी आमचें उत्पादन म्हणजे जे नुकसान जाता ते खंय तरी तांकां सपोर्ट करचो. गरज आसा थंय CCTV आसप सामकें गरजेचें, वास्कोचो आमदार दाशी साळकार सांगता. कॅमेरे आसलेच म्हूण जायना, ताचें मॉनिटरींग कोणें तरी करपाक जाय. वेवसायीक समाजीक बांधिलकाय वा खासदार निधींतल्यान कॅमेरे घेवपाचो विचार आसा. ह्या विशीं प्रस्ताव तयार करून पालिकेक दिल्लो आसा. रोखडीच फुडली कारवाय जातली अशें दाजीन सांगलें. सगळ्यो समस्या विचारांत घेवन वास्को शारांत बेगोबेग CCTV कॅमेरा बसयतले अशें उतर दाजी साळकारान दिलां. CCTV घातल्या उपरांत मॉनिटरींग सारकें जावप गरजेचें अशें पुलीस निरीक्षक कपील नायकान सांगलें. सो हाजे पयलीं आमी बी मुन्सिपालिटीक एक थोडे स्ट्रेटेजीक पॉयंट्स काडिल्ले, मोर देन 100 आशिल्ले, आनी हाका लॅटर केल्लें मुन्सिपालिटीक टू इन्स्टॉल द CCTV कॅमेराज. बट मागीर तांणी की लॅटर केलें की कलेक्टराक आनी ड्यू टू द लॅक ऑफ फंड्स तांचे ते हातूंत बसना जाले. सो मागीर आमी ते परत पॉयंट्स कमी केले आनी थ्रू SDPO थ्रू परत प्रपोजल धाडलें. सो आतां ते सद्याक तितल्यानच आसा, आमी ते फॉलोअप करतले फुडें. आनी मेन जे स्ट्रेटेजीक जे पॉयंट्स आसात ते आमी इन कॉर्डिनेशन वीथ द मुन्सिपालिटी ते आमी स्ट्रेटेजीक पॉयंट्सार CCTV घालून घेतले, सो देट इट वील बी हेल्पफूल टू एवरी वन. म्हणजे एक CCTV आसप कितलो म्हत्वाचो आसा हें आमकां खुबशे गोश्टी वेल्यान दिसता. रॉबरीज आमी ताजे वेल्यान धरिल्ल्यो आसा, खंय गुन्हे जाता थंय ते डिटेक्ट जाता. आनी त्या खातीर CCTV सगळ्या कडेन स्ट्रेटेजीक पॉयंट्सार आसप हें खूब इम्पॉर्टंट. आनी आमी जाणा रेल्वे स्टेशन हांगा आसा, एयरपोर्ट हांगा आसा, पोर्ट हांगा आसा, सो खुबशी रहदारी हांगा लोक भायल्यान येता, कितें येता. सो CCTV आसप हें तुमी सांगपाचें खूब इम्पॉर्टंट आसा. आमी फाटीं पसून पुलिसांक सांगिल्लें आसा तुमी एक इस्टिमेट काडा, तुमी एक प्लॅन तयार करात विथ द मुन्सिपालिटी, म्हणजे खंय तुमी CCTV घालेच म्हूण जायना, तांकां मॉनिटर करपा खातीर कोण तरी आसपाक जाय, नाल्यार दाखोवपाक लास्ट टायमा भशेन CCTV घालें ताका मॉनिटरींग ना कांय ना अशें जावपाय ना. त्या खातीर खंय तरी तुमी खंय बसतले बाबा एक मनीस कोण बसयतले तो त्या स्क्रिनीर पळोवन ताणें सांगपाक जाय न्ही खंय कितें चल्लां. सो त्या खातीर आमी पुलिसांक सांगिल्लें, ताणें सांगलां की आमी सगळो इस्टिमेट करून येता, एक तर CSRI अंडर नाल्यार MPK आमी बरोवन हें हाडून वेवस्थीत मॉनिटरींग करून ताचे खंय तरी सर्विसींग पसून 5 वर्सांचो कॉन्टेक्ट आसा अशेंच आमी तांकां दिवपाक पळयता. जेन्ना जाल्यार आमी पळयता की तें इन्स्टॉल केलें की मागीर ताचें सर्विसींग जायना कांय जायना. सो तो प्लॅन आसा आनी आमी पुलिसा कडेन तुमी सांगला आज आमकां याद केल्या परती आमी परती तांचे फुडें वचून बेगीन करपा खातीर पळयता. दिवचल बाजारांतले आनी सध्या रिकामी जाल्ले पत्र्यांचे गाळे निमाणे आतां काडले. गाळे काडपाचे हालचाली पालिकेन सुरू केल्यात.
नवो प्रकल्प बांदपाक लागून 4 वर्सां पयलीं जे गाळे मोडिल्ले त्या गाळे लागांची वेवस्था म्हूण हे पत्र्यांचे गाळे उबारिल्ले. 24 गाळेंतल्यांनी कांय म्हयन्या पयलीं नव्या प्रकल्पाक स्थलांतर केलां. बंद आशिल्ल्या ह्या गाळ्यांनी कांय भाजी वेपाऱ्यांनी बेकायदेशीरपणान अतिक्रमण केल्ल्याचो प्रकार 8 दिसां पयलीं उक्ताडार आयिल्लो. ताचे वयल्यान बोवाळ जाल्लो. हालींच जाल्ले पालिका मंडळाचे बसकेंत हो विशय चर्चेत आयिल्लो. आसा ते 5 गाळे आसा ते 7 महिने पयलीं ऑलरेडी तांच्यांनी रिजर्वेशन घेतलां ते काडपाचे म्हणून अजून काडूंक ना. सो वी हॅव टोल्ड सीओ टू गो विथ अ प्रॉपर ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह वॉट एवर थिंग ते गाळे काडपाचे. रत्नागिरींच्या दुकानां फोडून गोंयांत पसार झाल्या 4 जणांच्या उत्तर प्रदेशांतल्या आंतरराज्य तोळयेक कळंगूट पुलिसांनी शेनवारा अटक केल्या. महाराष्ट्र गोंय आनी उत्तर प्रदेशांतल्या जायत्या चोरी प्रकरणांत तोळयेचो हात आशिल्ल्याचें चौकशेंतल्यान स्पश्ट जाल्या. दुबावीत MD सोफियान, फिरोज आलम, MD अझरुद्दीन आनी फैजान अली अशी अटक केल्ल्या दुबावितांची नांवां आसात. ते मूळ कानपूर उत्तर प्रदेशांतले आसून सध्या गवंडी तिलकनगर मुंबयत राबित्याक आशिल्ले. शेनवाराक 1,80,000 चोरी केल्ल्याच्या दुबावा वयल्यान कोलवे पुलिसांनी सावड्डेच्या गॅबी फर्नांडीस या 28 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक अटक केल्या. या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा. सरकारी प्राथमिक शाळांत विद्यार्थ्यांचे प्रमाण उणे जाल्ल्या कारणान कांय शाळा बंद करपाची पाळी आयल्या. प्राथमिक शाळांक बालरथाची गरज ना अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. प्राथमीक शाळां परस पालक अनुदानीत शाळांनी आपल्या भुरग्यांक घालतात. हाका लागून अनुदानीत शाळांनी प्रमाण परस एका वर्गांत चड भुरग्यांक प्रवेश दिता अशें जायत्या वेळार दिसून आयलां अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. हांव मुद्दामून सांगता, हांव सरकारी शाळेचो पुरस्कर्तो आसा, मुख्यमंत्री आनी शिक्षण मंत्री, आनी म्हाका दिसता की समेजता म्हणजे गोंयकारांनी ह्यो सरकारी प्राथमीक शाळा वाचोवपाक जाय जर आसत जाल्यार तितून भुरग्यां वाचोवपाक जाय. तुमी हांवें उलयलां तितून कांय चूक ना, हो फॅक्ट आसा की कितलेशेच फावटी की आमी सरकारी प्राथमीक शाळा जे भुरगे आसले तेच भुरगे दुसऱ्या दुसऱ्या इस्कॉलांनी व्हेल्या म्हणून तर बंद पडल्या. पण आमकां शाळा जर त्यो सस्टेन करतले दवरतले आसत जाल्यार आमी त्या शाळेंत आमी पळयता की एखाद्या एडेड स्कुलान जेका गव्हर्मेंटूच पगार दिता बसपाची कॅपेसिटी 40 आसा, भुरगे भितर घातल्या 55 म्हणजे 15 भुरग्यांक बसोंकूय मेळना पळोवंक वचत जाल्यार. तेच जर सरकारी प्राथमीक शाळेंत उरलेले ते आमच्या बाईचे तेंचे लक्षय चड उरतले आनी ती चड टायम दिवपाक शकतले आनी चड बरें शिकोवपाक शकतले. पेरंट्सांनी विचार करपाक जाय आनी मॅनेजमेंटानूय बी अशा पद्दतीन एक्सेस संख्या घेवची न्ही. हाज्या फुडें आमी कंप्लिटली मॉनिटर करतले जेणे करून म्हणजे आमी म्हणटा की समतोल उरपा खातीर समतोल उरप गरजेचो आसा. एखाद्या एका वर्गान एकी कडेन 65 भुरगे आनी एका वर्गान एकी कडेन 5 भुरगे वॉट इज दीस नेबरहूड कॉन्सेप्ट. एक्झॅक्टली म्हणून हांवें सांगलें की प्रायमरी शाळेक बालरथाची गरज नासली थंयसरूच. आमी कारण ती 1 किलोमिटराच्या डिस्टन्सार आपली शाळा आसा, म्हजी शाळा स्वच्छ शाळा, म्हजी शाळा बरी चलोवची हो कन्सेप्ट. एका ट्रक चालकान धोकादायक करमल घाट यशस्वीपणान पार केल्ले खातीर कांय तरणाट्यांनी ट्रक चालकाचे अभिनंदन केले. तशेंच सरकाराक करमल घाटा वयले दिसपट्टे जावपी अपघात टाळपाक अपेस आयिल्ल्यान ह्या तरणाट्यांनी सरकाराची तिडक उक्तायली. करमल घाटा वयले रस्ते अशीर आशिल्ल्यान ह्या घाटा वयल्यान यो बस करप्यांक आपलो जीव मुठीन धरून गाडी चलोवची पडटा. हाची दखल घेवन सरकारान हाचेर बेगींतल्या बेगीन उपाय काडचो अशी ह्या तरणाट्यांची सरकारा कडेन मागणी आसा. खबर आसा करमल घाट हो खूब वर्सां पयली सावन एक डेंजर रोड म्हण गेल्लो वयता. कोणी येत जाल्यार अशी हे करताय की करमल घाटार सावन येवपाक भिताय. आनी केन्ना हे व्हडले व्हडले लायक इंडस्ट्रियल ट्रक्स ज्या रस्त्यान ट्रॅव्हल करताय इतली वर्सांनी करताय तरीके आसा सरकाराची एक पासून स्टेप ना की ते इतलो बिजी रोड मातसो तरी कितें वायड गन रिलीफ करपाक. आतां सगळ्यांक सिक्सलेन करता म्हणटाय जावं 4 लेन करता म्हणटाय पूण आतां एक्चुली करमल घाट इतलो बारीक आसा जेजेर सावन एक असलो ट्रक दोन वचपाक मुश्कील शक्य ना प्लस ती वलता. आतां आमी कितली वर्सां सरकाराले आश्वासन आयकताय की तो रोड वायड करताय तेंकां म्हाका खबर ना तेंकां कित्याक लागून इतली डिफिकल्टी येता काय ते जास्त उलोवपाक म्हणटा हें करताय.
गोयच्यो जमनी दिल्लीकारांक दिवपाच्या हेतानूच गोंय नगर नियोजन कायद्यान दुरुस्ती केल्ल्याचो आरोप गोवा फाउंडेशनाचो मुखेली क्लॉड आल्वारीस हांणी केला. हे कारस्थान थांबोवपा खातीर गोंयचे जनतेन रस्त्यार देंवपाचो वेळ आयिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर हे संघटनेन मडगांवां घेतिल्ल्या बसकेंत क्लॉड उलयतालो. Amendments that have been notified for public objections are not in the interests of the people of Goa, the state, its environment, its ecology or its land use. The amendments are brought into operation only because there are certain people who want to do certain things in the state of Goa. Like they want this yoga center, they want some golf courses to be built, there are some people who want to construct farmhouses on the, you know, Delhi scale, with all these farmhouses outside. Which Goenkar is living in a 500-meter farmhouse? Which Goenkar is living? These are only for very rich folk who have, you know, want to purchase land which they are not allowing Goans to build on, like Morod lands and so on. And you are giving them permission to put up a 500-square-meter farmhouse. Now, these people are not interested in farming. They are only interested in destroying the farms. But in their name, you are giving them a permission to put up a 500-square-meter farmhouse. So not one of these, I have found, not one of these amendments which have been passed is done with any thought. There is no study. There is no background discussion. There is no note. There is nothing. Anybody who has got a proposal for a particular type of development which is not permitted under the existing regulations, for them they have created a special regulation. This is what has happened. This is not a regulations for the whole of Goa. It is regulations designed to assist certain people who have certain problems with their lands as far as the regional plan is going and as far as the other things are concerned. It is not at all meant for the general public. There is not a single Goan who will benefit from any of these changes which have been notified for objections. And that is why the whole of Goa is objecting, because if there is something which is in favor of the Goenkars, why will the Goenkars object? Why will they object? Where is this single voice which has come out today in favor of any of these amendments? Any voice has come except for the minister trying to defend it, but is there anybody else who said, has the Architect Association or any other association said, no, this is a good thing that is happening? No, nobody is even defending it. Basically saying that this is not in our interest. Scrap them, and if you don't want to scrap them, then it's time to examine whether we should not scrap the department itself. Scrap the department. ल्हान भुरग्यांचे अपहरण जावपाच्यो खबरो सोशल मिडियाचेर व्हायरल जायत आसतनाच साखळेच्या एका शाळेंतल्या भुरग्यांचे अपहरण करपाचो अपेश यत्न जाल्ल्याचे उजवाडाक आयला. शेनवारा दनपारा दोन अनवळखी मनीस स्कुलांत आयले. भुरग्याचे नाव सांगून ताका घरा व्हरपाक आयला अशे दोन अनवळखी मनशांनी शाळेच्या पिवनाक सांगल्या उपरांत पिवनान तांकां शाळा सुटपाक वेळ आसा म्हटलें तेन्ना ते थंयच्यान फरार जाले. पळयत जाल्यार ज्या भुरग्यांचे तांच्यांनी नाव घेतिल्ले ते दोनूय भुरगे त्या दिसा स्कुलांत येवकूच नाशिल्ले. उपरांत हे सगळे प्रकरण मुख्य अध्यापिकान दिवचल पुलिशेक सांगले. भुरग्याचे अपहरण जावंक नासले तरी हे परिस्थितीक लागून साखळे वाठारांत खळबळ आनी पालकांच्या मनांत भय निर्माण जाला. शेनवारा एका तरणाट्याचे अपहरण करून खंडणी मागपी तिगा दुबावितांक पोरणे गोंय पुलिसांनी अटक केली. बिजेंद्र शिवरतन प्रसाद, अमन रफीत नदाफ आनी रणजीत निर्मल चौहान अशी अटक केल्ल्या दुबावितांची नावां आसात. ताळगाव रायबंदरांतल्या 19 वर्सां पिरायेच्या संजय गुप्ता ह्या तरणाट्याचे अपहरण करून जिवेशी मारपाची धमकी दिली. उपरांत जबरदस्तीन एटीएमांतले पयशे काडपाक लायले. पुलिसांनी या दुबावितांत 2 वरां भितर अटक केली. गोवा टोंग इल मुदो आणि ऑल गोवा सिलांबाम संघटनेन टोंग इल मुदो मार्शल आर्ट चॅम्पियनशीप सर्त घडोवन हाडिल्ली.
ही चॅम्पियनशीप 24 आणि 25 सप्टेंबराक कुडचडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांत जाली. ह्या चॅम्पियनशिपांत 80 परस चड भुरगीं वांटेकार जाल्लीं. ही सर्त 18 वर्सां सकयल आनी 19 वर्सां वयर भुरग्यां खातीर आसली. अध्यक्ष डॉ जॅस्मिन ब्रागांजा, के संचालक अजय गावडे, गोवा टॉंक इल मुदोचो अध्यक्ष दीपक पाऊसकार आनी सुमित नायक हाजीर आशिल्ले. मोडो असोसिएशनाचो चेअरमॅन सिलंबम असोसिएशन 2007 साकून आमचे केन्नाचे 2007 साकून तेजे भांगी भाव आनी आमचे कोच सेबी भाव आनी आमचे असोसिएशना सगळे वांगडी 2007 साकून आमी काम करता. 2017 म्हाका हेजो प्रेजिडेंट केलो सिलंबम असोसिएशन टोनील मोडो असोसिएशनान. मार्शल ऑफ आर्ट हेजे विविध प्रकार आसा ते आमी ह्या कॉम्पिटिशनाक म्हणजे हे आमचे पयलेच कॉम्पिटिशन आमी सिलंबम असोसिएशनाचे नॅशनल लेवल फाटली 4 वर्सां कॉम्पिटिशन घेता. स्टेट लेवल आमी हे पयले फावट कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केला आनी आयज आनी फाल्यां 2 दीस हे कॉम्पिटिशन चलतले आनी फाल्यां हेजे चॅम्पियनशीप डिक्लेर जातले. आनी खरेंच आमचे कडेन पार्टिसिपेट जायते म्हणजे नंबर ऑफ भुरगे गर्ल्स एंड बॉयज पार्टिसिपेट जाल्ले आसा आनी बरें दिसता. ह्या वयाचेर म्हणजे 10 वर्साचे आसा 15 वर्साचे आसा ह्या वयाचेर हे भुरगे हांगा बऱ्यापैकी मार्शल ऑफ आर्ट हांगा. चिंबलचो एक नागरीक शुक्रारा सकाळी सायकलीन वतना बस आपटून संवसाराक अंतरलो. ह्या अपघाताचो निशेध करपाक चिंबलच्या लोकांनी शेनवारा शांततायेन कँडल मिरवणूक काढली. चिंबलच्या जंक्शना लागसार परतून परतून अपघात जातात आनी तातून लोकांक मरण येता, पूण सरकार ताची कसलीच दखल घेना. थंय उड्डाण पूल बांदचो हे खातीर आमी मुख्यमंत्री तशेंच थळाव्या आमदारा कडेन निवेदन दिलां, पूण अजून कांयच जावंक ना. आतां आमची सोशीक सण सोंपल्या. खंयच्याय खिणाक हो रस्तो येरादारी खातीर बंद करपाक शकता अशी शिडकावणी चिंबलकारांनी शेनवारा मेणवात मोर्चा काडून दिली. आमी सगळे जमले कित्याक लागून फकत हो इशू हायलायट करपाक जाय. आमकां इशू कितें म्हणत जाल्यार हे जंक्शनाक पळय इतलें डेंजरस जालां. आयज काल आमचो एकलो गांवबाव मेलो, तेच्या पयलीं आनीक एकलो 25 तारीख मायाचे तो मेलोलो. अशें करून हे इतलें डेंजरस जालां की आमच्या गांवकारांक आयज भिरांत दिसता हिंगासान क्रॉस करपाक. इतलें हें आहा फ्लायओवर आमी केन्ना सावन फ्लायओवर मागता वो अजून पासून फ्लायओवर जायना. आतां कित्याक जायना सरकारान आमकां सांगूंक जाय तें कित्याक जायना पळय. तें ट्रॅफीक पुलीस धरचो हिंगा. हांवें थोडे म्हयने फाटीं म्हजो इश्ट PI ब्रँडन तेकाय म्हणलेले हांवें ट्रॅफीक पुलीस सरकारा कडेन हात जोडून मागता ब्रिज जावसर हिंगा एक ट्रॅफीक पुलीस दवरचे. एक न्हू दोग पुणे दवरचे न्हू तालांव दिवं वयता थिंगा इतका हेजेर क्रॉसिंगाचेर तालांव दिवंक आसता. सरकारान तेंच सांगलां आतां जावं ऑफिसान सर भायर वयताना सांग म्हणून येयलोलो. सरकार फकत तालांव लग दिवंक लायता पुलिसांक आनी हिंगा कोण आसना कोणूच आसना हिंगा. आनी आयज येता मरण फाटल्या मायाच्या म्हयन्यान वेंटी आमचो बाव मेलो. आयज येता हे आमचो शिरेंगलो गांव जाग कोडकोडो येता हातीन कोडकोडो येता आमकां चिंबलचे आमचे मोत्ता ते हिंगा. सो एकूच हांव मागतां सरकारा कडेन आनी म्हाज्या इश्टान मानियालान सांगला ते आमच्या MLA ताका सपोर्ट केलो. आमी ओपनली सांगता ताका ओपनली सपोर्ट केलो आमी आनी आयज तो ना हिंगा. दूख दिसता गेल्या पाड आसलो आयज ना. हांव मागता MLA कडेन बाबा हिंगा ट्रॅफीक पुलीस हाडचे
तूं आयज गेला बीजेपीन गेलो वच आमकां कांय ना पूण डॅवलपमेंटाच्या नांवान बाईक ट्रॅफीक पुलिसिंगा हाडून दोग जाण पुणे जो मंगूर स्पोर्ट्स क्लबान शेनवारा वास्कोच्या मंगूर हिल क्लबाच्या परिसरांत आपल्या भांगरा महोत्सवाच्या उत्सवाचो एक भाग म्हूण वेगळ्यो आंतरशालेय सर्ती घडोवन हाडिल्ल्यो. निबंध, चित्रकला, बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट अशा वेगवेगळ्या सर्तींचे आयोजन केल्ले. ह्यो सर्ती फकत मुरगांव म्हालांतल्या विंगड विंगड शाळेच्या विद्यार्थ्यां खातीर आयोजित केल्ल्यो, जातूंत विद्यार्थ्यांनी व्हडा प्रमाणांत वांटो घेतिल्लो. Mangoo Sports Club is organizing this painting, essay writing and wealth art of this competition as part of the 50-year celebration of the club. The club has helped in celebrating this year with sports events beginning from the 1st of May. It started the Lorna Show and every month they have been having this programs as a part of the celebration. This time we thought of having something for the students of our locality. That's why we are having the competition for the schools of Marmalwa and Kalanda. It is really nice to see a lot of participation, enthusiasm from the students. We feel encouraged by looking at this and I assure that in the future we will be doing many more such competitions for the schools of our locality. गोय संपूर्ण यात्रा निमतान गोयचे राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय हांणी फातर्फेकारीण देवीचो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत काकुडेच्या हजरत बाबू शाह पीर दर्गाची तशेंच कुडचडेच्या गार्डियन एंजल चर्चीची भेट घेतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मन की बात ह्या कार्यावळीत स्वच्छ दर्या सुरक्षित दर्या या मोहिमेचे दखल घेऊन गोयचे उल्लेख केल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मोदीचे उपकार मानले, तशेंच दरेका कार्यावळीत वेगवेगळ्या प्रसंगाचे निवेदन करून जागृताय हाडपाचो तांचो यत्न आसा अशें मत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उक्तायले. मन की बात ह्या कार्यक्रमात आज हांव सगळ्यात पयलीं ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता की मन की बात ह्या कार्यक्रमांतल्यान दर फावटी की वेगवेगळे प्रसंग माननीय मोदीजी हे एक्सप्रेस करता. आज डाऊन सिंड्रोम ह्या विशेष म्हणजे एका चलयेची स्टोरी त्यांच्यानी सांगली आणि अशा पद्धतीत स्पेशल चायल्ड्स जे पुराय देशभर असा त्यांच्या खातीर इन्स्पिरेशन आशिल्ले, ताच्या खातीर एक मोटिवेटींग आशिल्ले, त्यांच्या पेरंट्सां खातीर मोटिवेटींग आशिल्ले, तांकांय बी आमी आत्मनिर्भर जावपाक शकता. आज त्यांच्यानी विशेष उल्लेख जो केलो तो गोंयचो आणि तोय बी स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत 17 सप्टेंबर द कोस्टल डे ह्या दिसाच्या निमित्तान आम्ही समेस्त गोंयकारांक हांवें आव्हान केल्लें की गोंयच्या पुराय सगळ्या बिचाचेर एक ह्युमन चेन फॉर्म करची आणि गोंयचे बीच हे स्वच्छ आसा, गोंयचे बीच हे सुरक्षित आसा. आमी से नो टू ड्रग्स ही कॅम्पेन पुराय राबयतले आणि म्हज्या आव्हानांक उलो दिवन आमचे सगळे आमदार, मंत्री, भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, कितलेशेच संस्थांचे कार्यकर्ते, रोटरी क्लब, लायन्स क्लब, कितलेशेच कॉलेजीचे भुरगे, हाय सेकंडरीचे भुरगे, स्कुलाचे भुरगे, हॉटेल इंडस्ट्रीतले कितलेशेच लोक जे पुराय बीचाचेर देंवले आणि त्यांच्यानी सकाळी 8 पासून 10 पर्यंत 12 पर्यंत सुद्धा त्यांच्यानी बीच क्लीन केलो आणि एक पुराय 104 किलोमिटराचेर त्यांच्यानी जाता तितकी एक ह्युमन चेन फॉर्म केली आणि ती ह्युमन चेन मेसेज दिताली की गोंयचे बीच असा हे स्वच्छ असा, सुरक्षित असा, से नो टू ड्रग्स ही कॅम्पेन आम्ही राबयता आणि त्याचोच म्हणजे आम्ही खंयसरूच मेन्शन करिनासतना ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टरान त्यांची दखल घेतली आणि त्यांच्यानी ह्युमन चेन फॉर द सेफ बीच इन गोवा हाचो उल्लेख त्यांच्यानी केलो, त्याबद्दल समेस्त गोयकारांच्या वतीन हांव त्यांचे खूप खूप धन्यवाद म्हणटा. आवाज गोयचो हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता. आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर गोमंतक टीव्ही हो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात, तशेंच फेसबूक पेजीक फॉलो करात आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.